या तुमच्या मागण्यान सरकार सामील आसा किंवा मुख्यमंत्री सामील म्हाका आसा? खबर ना. आमचे हांवें म्हणलें आमच्या गोंयचे म्हण. ह्या मागण्याचे विशीं आमचो हांव दिसता दिगंबर तुमकां? कामत जरी मुख्यमंत्री आशिल्लो जाल्यार ताका हांव आमचो म्हणपाचो, कित्याक आमचो गोंयचो तो, ह्या अर्थान आमचो म्हणटा. अदरवायज ह्या हातून आमचो असो दिसता तुमकां, तुमच्या मागण्यांनी ना, तुमकां खबर दिसता? ना. एक म्हाका कितें दिसता, हिंदू म्हणजे धार्मीक आनी हें सांप्रदायीक न्हय. हांगा पोर्तुगीजांनी नश्ट केल्लीं देवळां जीं आसा ताचो पुनरुद्धार करपाचें आसा आमकां. ताज्या खातीर 20 कोटी रुपया दवरले. अशा प्रकारचें प्रमोद सावंतान डिक्लेअर केलें. ताजें आमी स्वागत करता आनी तातूंत कितेंय सहकार्य जर लागलें जाल्यार दिवपाची आमची तयारी आसा. एक दुसरी गजाल, आमच्या गोंयांत ताणें सांगलें प्रमोद सावंतान की आमी धर्मांतरां हें सहन केलीं वचचीं ना. हांगा धर्मांतरां चलता, हांगा लोक आसा दाखयणारे. कुंभारजुव्यां धर्मांतरां चलता, शिवोले धर्मांतरां चलता, अड्डे आसा धर्मांतरांचे, वास्को चलता. हांगा विवेकानंद हॉल आसा सोसायटी, ताचो वयलो रूम भाड्याक दितात, थंय धर्मांतरां चलता भुरग्यांची. ही सगळीं चलतात धर्मांतरां. सरकार जर एखादें अशें सांगता ही धर्मांतरां हें राष्ट्रांतरां असो लक्षांत घेवन, जाल्यार आमी स्वागत करता ताचें. आनी डॉक्टर प्रमोद सावंताक किंवा ताज्या सरकाराक जी कितें मदत जाय ती दिवपाची हिंदू रक्षा महाआघाडीची आसा तयारी. Follow Goa News Hub on Instagram, Facebook, and Twitter.